Haven, fully furnished studio apartments at Nehru Coco Beach, North Goa, starting from 62 lakhs, get a short rental up to rupees 20,000. Terms and conditions apply. हांगच्यान करमल घाट सुरू जाता. करमट जाल्यार करमल घाट हो बदनाम आसा फक्त एक्सिडंटा लागून. आनी लोकांनी फाटी खूब लोकांनी डिमांड केलो की करमल घाटाचें नांव यमराज घाट म्हूण करचें म्हूण. तशेंच हांगच्यान चड अश्यो मायनिंगाच्यो गाडयो वतात आनी मायनिंगाच्यो गाडयो डेली हाडून वतात. पूण तांकां हो रोडाचे बद्दल भरपूर जानकारी आसा. पूण तांकां व्हडलोसो फरक पडना. मेळटा ती ओल्टॅक करप, मेळटा ती गाडी पार्क करप हें चालूच आसा. आनी आयज ही गाडी KA04AC2842 ही गाडी ओल्टॅक करपाच्या नादा दी पै भायर गेल्ली आसा. आनी हो करमल घाट आतां परतून एक फाटी बदनाम जाल्लो आसा. आनीक हांगा हो जेन्ना ट्रक सायडीच्यान अजून बंद पडला, पूण हांगा अजून खंयच्याच पुलीस रावल ना. खरें म्हणटा जाल्यार हांगा पुलीस रावन ट्रॅफीक कंट्रोल करपाची खूब गरज आशिल्ली. तशेंच हे ट्रक जे आसा मायनिंगाचे ते मेळटा ती ओल्टॅक करतात आनी वारंवार अपघात जातात. खरें म्हणटा जाल्यार हो रोड जो आसा तो फोर लेन करपाची खूब गरज आशिल्ली, कारण वारंवार एक्सिडंट जातात. पूण PWD आनी सरकाराक हाजी व्हडलोसो फरक पडना. कोणाचे एक्सिडंट जातात, कोण मरतात, कोणाक पडले ना, कारण PWD आनी गव्हर्मेंटाक वॉले आनी सुताकूय ना. ताका लागून वारंवार करमल घाटाचे आनी काणकोणचें नांव वाडटा. ताका लागून की करमल घाट आसा तो जातले बेगीन फोर लेन करचो आनी लोकांक राहत दिवची. इन गोव्या खातीर विशांत प्रभू गांवकार. बॉम्बे बाजार तरेकवार साड्यांचो खजिनो असपी गोयचे नामनेचे ठिकाण बॉम्बे बाजार. साड्यो स्वता खातीर घ्या किंवा भेट म्हणून दिया. तुमच्या पसंतीच्यो सगळ्यो साड्यो आमच्या दालनान आसा. पारंपारीक साडी, डिझायनर, सिल्क, लेहंगा मापक दरान उपलब्ध. तशेंच स्टिचिंगची सोय. सगळे सण आता लागी पावला. आयजूच भेट दियात बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी.